ఒక జన ఏకసార్ నోషి ఐషి చారిస్విన్ ఇన్ 1984 అవును భోపాల్ సెమినార్ ఇది శిక్తలో ఫిలాసఫీ దెన్స్ మేనేజ్మెంట్ శిక్ప తెద్నా మదర్ తెరేసా భోపాల కైలి మాత్రని అమ్చా సెమినరీ కైలి యావేళారస్ మదర్ తెరేసా నోబెల్ ప్రశస్తి జోడలి అని సగ్యా సంసారార్ భో ప్రసిద్ధ నావాడ్ దీక్తీ జల్లీ తిక్క పొలోంచే ముళ్యార్ ఆమక ఎక్ వర్తేం భాగస్సై వడా హుమేదీన్ ఆమె రాకొన్ రౌల్యాం తిక్క పొళీత అస్తాన ఆమక వర్త సంతోషలో పూన్ తి భో సాధీ అని బొళీ భో కల్తీ జావన్ అస తిజ్యా తోండార్ సగ్ళే మిరియో పొడిల్ల్యో పాట భాగవన్ గెల్లే తిజే కాపడ సాదే సణా వస్త్రాచే అని తిజీ ఉత్తరా భో హళూ తాళ్యాన్ తిన ఉలవచ్చి అసలు రాతీకి వేళ కంది నిదో వేతలి భో పోయి సక్రమంత ముఖార్ వేళ కర్సీతలి అని సకాళీ వెగ్గి ఉడతలి తిజ్యా సంగత అసలు శిష్టాని మంచి అసలే చి సకాళీ ఉటోన్ భో పోయి సక్రమంత ముఖార్ ఉర్లెలి శిష్ట ఏమి పైలెన్స్ కోపెలాంత మాగణే కర్తె అని తిని కితే మాగణే కర్చే అసలే మన తిజ్యా లాగి విసారలే వెళ్ళార తిజీ సొంపీ జాప జావన్ అసలు దేవా ముజ్యా ముజీ పత్ క్యాచీ తూ కాకూత్ కర దేవా ముజా పత్ క్యాచీ తూ కాకూత్ కర తసల్యా కల్త్యా సాధ్యా భోళ్యా మాగణ్యాక దేవాన్ కాన్ దిలో అని మదర్ తెరేజాక్ దేవాన్ కిత్లే ఊస్ ఉబార్లు అని ఆయిచ్యా వాంజెలాంత జేజు ఏ కామ్ కా వపార్ సంగతా ఫరిజేవాచి అని సుంగాగారాచి అని ఆమె పళయతా సుంకాగర్ దేవాళా గెల్ల్యా వేళార్ తో కొషే మాగణే కర్తా గి మనో లోకాస వాంజెల్ 18 బాబోసోర్ 13 విబోళ్ పుణ్ తో సుంకాగర్ పొయిస్ రావోన్ అప్లీ దీస్ సైత్ సర్గా కుబారోంగ్ దేర్ గెనస్తానా ఫకత్ అప్లే హద్దే బొడోన్ మణాలో దేవా ముజా పాత్క్యాచి కాకుల్ కర్ దేవా ముజా పాత్క్యాచి కాకుత్ కర్ మొగజన మహాన్ వ్యక్తి బో సాదే బొళే ఆస్తా మహాన్ వ్యక్తించే మాగణే భో సాదే బోళే మాగణే జావన్ అసతా తెంచ గర్వే హంగారాంచే మాగణే మొగచను తంచిస్ బడాయిలో ఉంచే తసలే జావన్ అసతా తంచస్ గ్రేస్ కయతీ తాంచే తీ ఆశ్చా దేణ్యాతీ తాంక ఆశ్చా తాలేం తాతీ గర్వ అని హంకార దాకోంచే తసలే అసతా లోకాచ్యా వాంజలాన్ పైల్యా అవసరాన్ పన్నాస్ అని ఏక్ అని పన్నాస్ అని దోన్ ఒళీర్ మోరి మాయ అప్లే స్తుతి గాయానంత గైతా సర్వేశ్వర దేవ్ గర్వ్యాంగ్ అని హంకార్యాంగ్ తో పొయిస్ కర్తా తంక ఊంచ్ ఆశనతా ఊంచ్ ఆసనతా సకల లోటు గల్తా పుణు కల్త్యా బొళ్యాంగ్ అని దుబ్ళ్యాంగ్ తో ఊన్సు బార్తా లూక్ చాప్టర్ 1:51-52 आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला सर्वेश्वर देवान आपल्या बावळ्यान बळ दाखयला आपल्या काळजांत वडपण चिंतेल्या आपल्या काळजांत वडपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायला गर्व्यांक हंकार्यांक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंच आसनातावन ताणें सकला गल्यात पदवेदारांक उंच आसनातावन ताणें सकला गल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात किरकोळांक ताणें उंच उबारल्यात मगाचेनो आमच्या भारत देशांत आमचो पितामहा म्हणजे होड बापय म्हण आपयता महात्मा गांधी महात्मा गांधी एक भोव सादो बळो व्यक्ती जावन आसलो आमी जाणा केवल एक धोती तो न्हेसतलो वयले वस्तूर तो न्हेसनातलो केवल एक शालो तो न्हेसतलो जायते जाणां ताका विचारलेलें आसा महात्माजी महात्मा गांधीजी कित्याक तूं एक शर्ट वयलें वस्तूर तूं न्हेसनाय म्हणल्याक ताणें म्हणलें जावन आसा भारत देशांत जायते जण म्हजे भाव आनी भयणी तांकां जाय परते न्हेसोंक पांगरोंक ना भारत देशांत हर एकल्यांक न्हेसोंक पांगरोंक परिपूर्ण तरान संपूर्ण तरान मेळटा पर्यंत हांव म्हजे वयलें आंग वस्तूर घालचो ना आनी महात्मा गांधी एक फावटी ट्रेनीर पयन करनासलो आनी ट्रेनीर पयन करता आसतना ती ट्रेन न्यू दिल्ली रेल्वे स्टेशनाक लागीं जावंक लागली आनी तितल्यार ताचे देगेन बसलेलो एकलो ग्रेस्त मनीस तो तरी ग्रेस्तकायेचें वस्त्र न्हेसतलो न्हेसलेलो आनी गर्व आनी हांकार आसलो आपल्या ग्रेस्तकायेतीं ताका महात्मा गांधीक पळोवन निजावन बिरमो दिसली आसतली कित्याक महात्मा गांधीक
वयले वस्तूर सयत नेसोन नातल्लो. तांणी चिंतला तो एकलो दुर्बळो निर्गती. महात्मा गांधी लागी केवल एक ल्हानशें पोतें आसलें. ताच्या पोत्यांत थोड्याच वस्तू आसल्यो. ग्रेस्त मनीस तरी रेल्वे स्टेशन लागीं येता आसतना तेवशीर येवशीर पळयता कोण तरी कुली मेळटा गे म्हणून, कामागार मेळटा गे म्हणून. ताच्या लागीं जायतीं बॅगां आसलीं, जायते सुटकेसी आसले ते उखलूंक. तेवशीन येवशीन तो पळयता तितल्यार कोणी दिसना. ट्रेन रावली तरी कोणूच कुली नातले पळोवन, कामागार नातले पळोवन भोव बेजार पावता तो ग्रेस्त मनीस. पूण महात्मा गांधी ताकाच पळोवन, महात्मा गांधी ताची ब्रह्म दिसता आनी म्हणटा तुका तरी तुजे सुटकेस उखलूंक कोणी जाय गी. हांवें कुमक करीजे म्हणटना तो व्हडा संतोशान ओंपलो. हो एकलो दुर्बळो मेळ्ळो, हाका उपरांत कितें तरी ताका पयशे दिवया, कुमक करया म्हण ताची आलोचना. देखून आपले सुटकेची आपले वस्तू बॅगां आनी सगळीं महात्मा गांधीच्या हातान दिली. तांणी दोनी हातांनी ती धरली आनी उखलून तो भायर येता आसतना ग्रेस्त मनीस तरी मोकल्यान चलतलो. ट्रेनाचे तावन भायर देंवता आसतना रेल्वे स्टेशनाचेर राखून आसले जायते लोक महात्मा गांधीक आनी विशेश जावन झेले घेवन सन्मान करूंक आनी महात्मा गांधीक स्वागत करूंक. ग्रेस्त मनशाक एका रितीन भारी संतोश जालो. झेले घेवन हांगासर उबे रावल्यात, तांणी जिंतले सक्कट लोक आयला ताका स्वागत करूंक आनी झेले घेवन आयल्यात म्हूण. तेतल्यार तो व्हडा गर्वान आनी हांकारान मुखार चलता आसतना त्या लोकांनी तरी ताका एका हातान देगेन देगेक लोटलो आनी वचून महात्मा गांधीच्या गाळ्याक झेलो घालतना हो अजा पावलो. आनी उपरांत ताका कळ्ळें तो दूप बळो व्यक्ती, सादो बळो व्यक्ती जावन आसलो महात्मा गांधी म्हणून. त्या दाळा त्या ग्रेस्त मनशा नीज जावन लज जाली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू कशें आमी मागणें करीजय म्हणून जेजू लोकांच्या वांजेलांत आमकां विविध रितीन सांगता. गेल्या त्या हप्त्यांत या ताज्या का पयल्याच्या हप्त्याच्या सगळ्या वाचपांनी मोगाचें न्हू जेजू आमकां शिकयता कशें आमी मागणें करीजय म्हणून. मागणें करतासतना म्हणमूण नाकात. मागणें करतासतना सर्गींच्या बापा तुमी उलो मारात. मागणें करतासतना तुमी सोसनिकायेन धैर्यसाणी नासतना मागणें करा. मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, भोडया तुमकां उक्तें जातलें. मागतलो हर एकलो घेतलो, सतल्याक हर एकल्या मेळटलें, बडयतल्याक हर एकल्या उक्तें जातलें. अशें मोगाचें न्हू जेजू शिकोवण दिवन आसतना आतां अकरेक जेजू एक वोपारी मुखांत्र जेजू स्पश्ट करता कशें आमचें मागणें देवा मुखार पावता गी म्हणून. आनी जेजू त्या वोपारींत दोगां जाणांक तो दोगां जाणां विशीं तो आमकां कळीत करता. दोग जाण मागणें करूंक म्हणून देवळाक वयर उबान वयर सोलोन गेले. आनी देवळा भितर इकता आसतना फारीसेव कशें मागणें करता आनी सुंगागार कशें मागणें करता म्हणून तो आमकां दाखयता. मात न्ही जेजूनी मोगाचें न्हू त्या सुंकागारा बरींच मागणें केल्लें जावन आसा. हेब्रेकारां बरयल्या पत्रांत आमी वाचतां पांचव्या वसरांत सातव्या आनी आठव्या वळेर जेजू ह्या संवसारी आसतना मरणांतलो वाटोवंक सक्तेले लागी मरणा तावन वाटोवंक सक्तेल्या तें भोग घाल आनी दुखांगळोन फोडल्या ताळ्यान आनी दुखांगळोन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. प्रार्थना आनी विनंती करतलो ताच्या माणकुल्या ताच्या ह्या माणकुल्या आनी खालत्या मागण्या खातीर देवान ताची मागणी आयकली. देवान ताची मागणी आयकली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताच्या माणकुल्या मागण्या खातीर ताच्या खालत्या मागण्या खातीर देवान ताची मागणी आयकली. आमी पळयता मोगाच्या जेजू ह्या संवसारी आसतना तो सिनेगोगा गेलो आनी सिनेगोगा वचून देवाचें उतर वाचूंक लागलो, देवाचें उतर विवरसूंक लागलो. आनी मात न्ही ताका वेळ मेळटा आसतना हर एका दिसा सांजेर तो न्हिदोवेच्या पयलें एक सुर्या सुवातेर वेतलो, दिंबियेर पडोन मागणें करतलो, हात वयर करून मागणें करतलो, सरकाराक दीस लावन तो मागणें करतलो, हाक भोव मान दुखांगळोन मागणें करतलो. आनी मोगाचें अशें ताणें आमकां एक देख दिल्या. आनी मागणें करता आसतना मोगाचें दिंबियेर पडचें एक वर्तें मागणें जावन आसा. दिंबियेर पडचें वर्तें मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू तुमचे दोंपरा कांटी कितले धर्नीक लागीं आसात तितले तुमचें काळीज सर्गाक लागीं आसतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितले तुमच्या दोंपरा कांटी धर्नीक लागीं आसात तितलें तुमचें काळीज सर्गाक लागीं आसतलें. उडासोरा देवा मुखार तुमी दिमी घालता आसतना देव सरकार उबो रावता. वेन यू नील डावन बिफोर गॉड, गॉड स्टँड्स अप. आनी जर तर मोगाचें न्हू देव तुमच्या खातीर उबो रावलो तर ह्या संवसारांत तुमच्या विरोध कोणूच उबो रावंक सकनात. ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी उखलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.
When you kneel down, God stands up. And when God stands up for you, there is no one who will be able to stand against you in the whole world. Praise the Lord. Praise Hallelujah. देखो मगाचे आम्ही देवालागी मागवू शकत नाही. केवळ दंभरा कंटिनी दिमी घाल मात न्ही थोड्यांक दिमी घालूंक जायना जावंक पुरो. पूण मगाचेन खलतेपणान भोळेपणान लन्वीकयेन देवा मुखार येवंक आमी फवो. मात देवाच्या वांजेलांत आमी वाचतां 20:6 30:9 जेजू मोगाचेनो देवा मुखार सरपडोन मागणें करता. मॅथ्यू चॅप्टर 26:39 आनी चिक्के फुडें वचून आनी चिक्केशें फुडें वचून तो धरनीर सरपडलो. जेजू मोगाचेनो धरनीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. आनी ताणें मागणें तो मागणें करूंक लागलो. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचतां 6:40 मार्क चॅप्टर 6:41 जेजू मागणें करता आसतना कशें मागणें करता पळय मोगाचे दोनी हात उंच मारता. देखून मोगाचेन आमी हांगासर देवा लागी एक वटोन मागणें करचे खातीर दोनी हात वयर करचे. कित्याक हात वयर करचे म्हळ्यार मोगाचेन देवा मुखार हांवें तुवें ओपोवचे. आमी निस्सहायक जावन आसा. वी आर हेल्पलेस ओ लॉर्ड. वी आर नॉट एबल टू डू एनीथींग. आमी जें कितें केलां तातूंत आमकां कितेंच फळ मेळोना. देखून तुजे ती हात उबारता. आमी हेल्पलेस आमी निस्सहायक तुवें आमकां आदार दिसय. जेजू मोगाचेन ह्या संवसारांत आसतना दोनी हात वयर कर मागणें करता. मात न्ही ताची दिश्ट तो सर्गींक लायता. आकाशाचेर तो पळयता. उंच जाग्यार तो पळयता. न्ही जावन मोगाचेन ताचें काळीज आनी मन ताच्या सर्गींच्या बापा लगीन तो उंच उबारता. मार्क चॅप्टर 6:41 मार्कासोवांजेल 6:40 उपरांत 5 आनी 2 तांणी हाते घेतलो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे म्हण पंक्तीर बसलेल्यांक वांटूंक शिसा लागीं दिले. 2 ते परी समेस्तांक वांटल्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 मोगाचेन आनी 2 जेजून हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लायली. देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवन मोगाचेन ताणें वांटल्यो. आनी देखून 5,000 की चड लोक जेवन खावन दादो अशी जालो. म्हाका जेन म्हाका उगडास ह्याच दिसांनी हे गो बायलांक असर आयली. देवा गर्गा आनी होगलाप दिवंक ते म्हणटात फादर आमचें घर जालें. देवा गर्गा आनी होगलाप दिवंक आमी हांगासर आयल्या. हांव गेल्या त्या वर्सा आमकां एक घर जायचें म्हण आशा आसली. जायते वर्सां तावन आमी मागो नासले. हांव पूण अखरी आमकां दैवी कुलोरेत्री मंदिराक येवनची वाट देवान दाखयली. हांगासर आयिल्ल्या वेळार देवा लागीं आमी मागलें, देवा आमचे कडेन आसो केवल एक जागो 8 जागो मात घर बांदिचें म्हण चिंतलां. पूण आमचे लागीं आसचे बँकान पयशे म्हळ्यार 3 मात हे घर बांदी जाल्यार 15 तरी जाय जायी. आनी आमकां रीण दितली, पयशे दितली, कोमो करतली कोणूच ना. आनी तेन्ना हांगासर आयिल्ल्या वेळार देवाचो संदेश मेळ्ळो आमकां. देव आशिर्वाद घालतना सर्गुक्त गण आशिर्वाद घालता. सर्वेस्पर देव लिपोवन दवरली दिर्वी आमकां दिता. गुपित संपत्ती आमकां वांटता. जशें इसाया प्रवाच्या बुकान 5:53 इसाया चॅप्टर 45:3 देवान बसयलां. त्या रितीन आमकां देव दिता म्हूण देवान बसयलें. देखून आमी हांगासर सरपडोन हात वयर करून दोळ्या आनी दुकां घडोवन मागलें. आनी आमकां देवान खरोसो संदेश दिलो. आमचें घर बेगीन बांदूंक साध्य जाता म्हणून हांगासर मागोन गेल्ल्या 1 भितर आमकां बुन्यादी फातर घालूंक आमकां साध्य जालें. तसलें धैर्य भावार्थ पाती आनी विस्वास आमकां मेळ्ळो. आनी ताजे उपरांत पयशे कशे 4 व्हळोन आयले आमींत नेणो. आमी तरी हरी एका सोनवारा म्हणल्या बरी हांगासर देवी कुलो रेत्री मंदिरा येवन दुखां घडोवन आमी मागोन आसल्या. कितलें काम आसल्यार सोनवाराच्या दिसा आमी हांगासर आसल्या. आमचें काम देवानच चलोवन व्हेलें फादर. देवानच आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक इंजिनियरांक कामागारांक चलोवन व्हेलें. 1 भितर घर अखेर जालें. घराचें काम आनी वक्ता वणाक रेडी आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्घा जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू. जुआ सोवांजेल 17 पयली बोल आमी वाचता. इतलें सांगून जातस जेजू आपली दीश सर्गाक लावन म्हणालो, बापा येवंक आसलेली गाडी पावली. मोगाचेन हर एक कोटी मागणें करताना ताची दीश्ट सर्गाक लायता. मोगाचेन आमकां जर तर देवाचो अनुभव जायचय, आमी खालते जायचय, भोळे जायचय. कोण आमकां पळयता म्हण तेवशीन आमी पळोवचे न्ही. आमी एक व्हडले मनीस, आमी ग्रेस्त, आमी शिकलेले. हांव आमकां आस्पदीक जायते आसा. कोण कितें म्हणटा कोण ना. हांव हेरां वरी न्ही. फारिजावन गेल्ले मागणें पळया. तो आपणाक हेरांक दुलान करता. ही कंपेर्स हिमसेल्फ विथ अदर्स. हांव हेरां वरी अन्याय करतलो न्ही, लुटकार न्ही, व्याभिचारी न्ही. हांव हप्त्याक 2 उपास करता. मोगाचेन हप्त्याक 1 उपास करीचे. हो म्हणटा हांव 2 उपास करता.
दान दिया कोण हैरान दान करता जे कि तो करता तो हैरान के सांगों तो पायत करता म्हणजे अपना हैरान तुलान करता अपना कसमोगा चन देवा मुकार आम्ही जो मोगा चन रावईसी देवा मुकार हाँ काहींच नहीं देव सर पद वेदार देव सत्य वंतु देवा कसा असले कि तेच ना हाँ देवा मुकार धूळ आणि माती हाँ देवा मुकार उभं राहून सहित फावो नहीं हो जायचे आमचा मनोभाव गेल्या त्या हप्त्यान मोगा चन जायत लोक पांच दिसांच्या रेतेरेकांक सर आसलो शुक्राच्या दिसा सकाळी ती पाटी गेली ब्रेस्तारा दीस सांजेर हांगासर साक्षी दिवंक आसल्यो तांचे पैकी कितल्या जाणां कितल्या अपुर्वयाचे साक्ष दिली म्हणा ना पूण एकल्यान विशेष साक्ष दिली म्हणाले फादर पहिल्ले पावटी म्हाका स्वर्ग उक्त जाल्लो अनुभव जालो पवित्रात्म्याची भरती अनुभव जाता आसतना म्हाका वेदीचेर आन बडव्यो येवन उबें रावल्ल्या बरें जालें मरी म्हाय म्हाका दिसली सांत भक्त म्हाका दिसले बाप पूत आनी पवित्रात्मो वर्णूक सास जाल्या त्या प्रकाशांत उजवाडांत परजळांत सिंहासनाचेर आसा तशें म्हाका बघलें आनी एक विशेष अनभोग म्हाका सर्गींचो अनभोग म्हाका जालो म्हणटात आनी तिच्या उपरांत जायते जाणांनी हेरांनी म्हळें तसलो अनभोग जालो आमकां विवर्सूंक जावना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचनो जेदना आमचें काळीज आनी मौन सर्गींचेर दवरना आमी मागणें करता मोगाचनो आमकां सर्गींचो अनभोग जाता जेजूक सर्गींचो अनभोग जालो कुर्सार उमकळतना सयत ते कश्ट आटा विटे भोगतना सयत सर्गींचो अनभोग जालो देखून मार्काच्या वांजेलांत बसता हांव 15व्या वसरांत 33व्या वळींनी 30 आनी 4 वळीर त्या कुर्सार उमकळतासना सयत सर्गींच्या बापाक तो उलो मारता म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय कश्टां वळवळ्या मारता सयत तो म्हणटा बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्म हांव ओपोवन दिता मार्क चॅप्टर 15 वर्स 33 एन्ड 34